घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 उतार देवाचे म्हणटागी तुम्ही मुझे थंय एकवटून रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जसे एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खेरीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खेरीत तुमी फळ दिवंक शकनात. तुमी फळ दिवंक शकनात. आज उतार बो अपुर्बायन देवाचे म्हणटा पळया आज तुम्ही मुझे ते एक जावन रावले खेरीत फळ दिवंक शकना. म्हज्या मगच्चनो आज शुक्राच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाक आमची काळजां समर्पीत करून दिवंक जाय. मागोवंक जाय आयच्या दिसा आमी जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या म्हजें काळीज खालतें आनी बोळे कर. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी. एक निर्मळ काळीज वायटा पाट करचे तसले काळीज बुलवण्याच्या वंदोवण्यांक सांपडच्या तसले न्ही. एक नितळ काळीज आज म्हाका रसून दी. कित्याक बापूरबायन म्हणटा पळया तुम्ही मुझे थंय एकवटून रावा. आज ह्या सगळो पयलो संदेश आसा त्या सोम्या थंय एकवटून आमी रावूंक जाय. सेकंड मेसेज जावन आसा आज हांव तुमचे थंय एकवटून रावतलो. जेन्ना हांव सोम्या थंय एक जावन रावलो वेळा तो सोमी स्वयं आमच्या सांगात आसतलो. म्हणल्यार हर एक दिसा तो देव आमच्या सांगात आसा. रातान दीस म्हणल्यार बरी आमकां तो उखल दवरून घेवन आसा. हर एक आमचे मागणे तो आयकता. हर एका वेळान आमच्या मागण्या कान दिता. सिर्फ ताची सकत आमी अनुभव करूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार आमची मोत हे संवसाराच्या राटावळींत आसा. हे सकाळच्या वेळार आमची काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत ते जेजूक समर्पण दिवंक जाय. आयचो दीस तुवें हाताक घाल्ली कामां आशिर्वादी जावच्या खातीर तुवें त्या सोम्या थंय एकवटून रावंक जाय. तेन्ना तो तुजे थंय एकवटून रावतलो. एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खेरीत फळ दिवंक शकना तशेंच तुमी म्हजे थंय एक जावन रावल्या खेरीत तुमी फळ दिवंक शकना. आज डिट्रोनॉमी 28 वर्स 8 तुवें हाताक घेतल्या हर एक कामां आशिर्वादी जावन फळां दीक जायचें जाल्यार तुवें त्या सोम्या थंय एक जावन रावूंक जाय. त्या सोम्या थंय एक जावन रावूंक जाय. तेन्ना कितें तूं काम हाताक घालतें
ते पोंता पावतले कित्याक म्हणल्यार त्यो सोम्या थंय चिपकोन आसाय तुजें काळीज ताच्या काळजांत एक जावन आसा नाजाल्यार कितें आमी चिंता वेग करता मरे आमची चिंता खंय गी आमची कूड खंय गी आमचें उलोवणें खंय गी आमची वाट खंय गी आमकांच कळीत ना कन्फ्यूज मागीर म्हणटा कन्फ्यूज कितें करचें कळीत ना हांव सांपळालां कितें कर वाटच दिसना वाटेकच जेजू मात्र वाट त्या खातीर आज आमच्या काळजांत जेजू आसूंक जाय जेजू हर एक दिसा तूं जेजू म्हणटा कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमची काळजां जेजूच्या मोगान लासूंक जाय नाजाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आज एक फांटो वालीत आनी विंगड जाल्ल्या वेळार तो फांटो फोड दिवंक सकना तो सुकोवन करपोवन सकयल पडटा जेन्ना वाली तें चिपकोन आसा रुखार तें फांटो चिपकोन आसता मात्र त्या फांट्यान फोड दिवंक शकता आज रूख जावन आसा तो सोमी सोडवंदार फांटे आमी जावन आसा आमी त्या रुखार चिपकोन रावूंक जाय नाजाल्यार आमी बावल्ल्या बरी आसता करपाल्ल्या बरी आसता आमच्या मुखामळ खंतीन दुकान आसता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळच्या वेळा आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत त्या सोम्याक दिवया तो सोमी आमचें जिवीत चलोवन व्हरून दी तो आमकां राखून व्हरून दी तो आमकां सांबाळून व्हरून दी ह्या गायनाद्वारे त्या सोम्याक अर्घ दिवया वाकणया आज त्या रुखार थंय एक फांटो चिपकोवन दी आज तूं जावचो फांटो रूख जावचो तो सोमी सोडवंदार ताचेर चिपकोन राव बरी फळां आयच्या दिसा आमी दिवंक पावतल्या जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे जेजू म्हजे थंय सांगात म्हणया वेळार जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय वय सोम्या आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो मोग तुजो पुरो वय सोम्या जेजू इश्ट लेगून जीव दिलोलो आराधन तुका मोग तुजो खरो भुंयाका सोरो सोम्या भुंयाका सोरो मोकाळजान पेटोवन आसूं सागसान पासून तुरो जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे फळ्या म्हज्या मोगाचें हांगाचे ते टेस्टिमनी आमी आयकुया Praise the Lord. This is Vanita from Mangalore. I would like to give the testimony of my sister, and I'm really sorry for the delay in giving the testimony. My sister was pregnant, and till the 8th month, everything was normal. But after the scanning, when she completed the 8th month, the doctor mentioned that the baby's position should have been changed with the head down. And the doctor mentioned until the mid of 9th month, if the position doesn't change, then they have to do some forcible procedures on her, which will be painful as well as dangerous for the mother and for the baby. So we sent in a prayer request to Brother Prakash, and we received the word of God. Our family kept on repeating the word of God and attended 3 o'clock prayer. When she was about to complete the 9th month, she went for another scan, and she could not feel any difference. But when she was entering the scanning room, she felt some movement. So when the doctor did the scan, the doctor said that the position has already changed and they do not have to do any forcible procedures on her. Such a wonderful miracle in my sister's life.
Thank you, God, for this miracle in our life. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you for all those who prayed for us. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, God. Praise the Lord. Thank you, Jesus. All glory and honor to your name. I'm Caroline. We prayed and sent our petition to Divine Mercy Konkani Prayer Group for our visa extension. We have now received the US visa extension. Likewise, my 3-year-old son Chauvin was not eating food. We prayed for him. He is slowly learning to eat. For this and a lot of favors we have received, we praise and thank God and ask God to bless Brother Prakash, his family and team for praying for us. We also thank all my sisters and relatives who join us in praying for us. May God bless and protect us always and provide our every need. For this we thank and praise God. Alleluia. Amen. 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 5 भासोनी आम्ही जण एकली सांगत उसारी आणि म्हणया साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुझे नाव वळखता ती तुझेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिनाय. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15 पळय हांव तुज्या सांगत आसा खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सर्वेस्परांतय तुजो संतोष सोद तुजे काळीज अतिरिक्त ते तो तुका दितालो. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 6 सगळ्या तुझ्या वाटांनी तुका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फर्मायला न्ही दृढ आनी थीर राव भियानाका आनी दैसणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तो खंय गेल्यार तुज्या सवे आसतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा ते 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां टेस्टमनी सगळी घालूंक आमचे कडेन वेळ ना जाल्यार आसली टेस्टमनी ह्या मोठव्या मागण्यांत हर एक आसवत आमी घालतले. कित्याक म्हळ्यार कितल्या लोकांची हांगा टेस्टमनी आसात की ती लेख करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तितलो टेस्टमनी आमचे स्टॉक आसा जाल्यार तुमी टेस्टमनी दिला तो देव जाणा आनी तुमी साक्षीदार जाल्यात तो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. Praise the Lord. This is Vanita from Mangalore. I would like to give the testimony of my mom who was positive for dengue. She has been suffering since 8 to 9 days and her platelet counts were decreasing day by day. She had a fever, she had headache and bad weakness. And every day we have to give her 2 to 3 bottles of glucose and there used to be blood tests done on a daily basis. So every blood test is to show that her platelets are decreasing day by day. So we sent in a prayer request to Brother Prakash and his team and we received a word of God. Yesterday we had the blood test done and it showed the platelets were decreasing. It was showing 79,000. Previously when we checked it was 1,29,000. Within a day it came down to 79,000. And we started praying and we were only repeating the word of God and we were having faith only on God. So today when we had her blood test done, it is showing 1,10,000. There is a tremendous change or increase in her platelet count. So we thank God for such a miracle in our family. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and team, for your prayer for our family. Thank you, everyone. अशोक फिराव सौदी अरेबियातून हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या सबार तेंपातून म्हाका काम नातलें देखून हांव कंगाल जाल्लो. तेवळ हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक म्हजें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तशेंच म्हजे खातीर मागता म्हणी बसयलें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची तिनी पोटीच्या प्रेयरांत वंटली जातल्यो आनी सक्रामेता मुखार हे वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू करनासल्यो. 25 नोव्हेंबर म्हजी विजा अखेर जावचेर आसली. अचानक म्हणल्यार बरी 24 नोव्हेंबर विजा अखेर जावच्या एका दिसा पयलें एका कंपनींत म्हाका जॉब ऑफर आयलें. आतां हांव त्या कंपनीक जॉयन जावन थंय काम करनासा आनी म्हजे विजा ट्रान्सफर प्रोसेस चलोवन आसा. म्हज्या जिणेंत इतलें व्हडलें अजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. म्हाका देवाच्या उतराची रूच तशेंच मागोवंक शिकयल्या ब्रदर प्रकाश
आनी ताच्या टिमांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे वावरांत जैत मागता आनी तांचे मिसांव संवसाराच्या पंतान पंत पावूं दी म्हूण मागता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाची बिस्नार आशिर्वाद वचूं दी म्हूण मागता आनी म्हजे खातीर मागल्या हर एकल्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हर एकल्याचेरय देवाची बिस्नार आशिर्वादां वचूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या मदें आसा फादर डॅरल फेर्नांडीस, सेक्रेट हार्ट कॅथलीक चर्च बारीन. म्हज्या मोगाच्यानो आमच्या गांवचो बो अपूर्वायन आज देवाची उतर वांटून घेवन आज तुमच्या मुखार ताची देवाची वांटून घेवन आज प्रत्येक तर आयच्या दिसाच्या खातीर शुक्राच्या दिसा खातीर विशेषतेन तुमच्या खातीर तो मागतलो ह्या वेळार. क्रिस्त थंय म्हज्या भोवमोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या दिसाच्या नियाळाक तुमकां सगळ्यांक स्वागत. जिवितांत केदेंच देवाचें उतर वाचून नेणा आशिल्लो, नियाळ करूंक नाशिल्लो, संवसार कितें दिता तें सोदून आशिल्लो आनी तातूंत आपणाचें जिवीत अपुर्बायन खुशयेन संतोशान सारनाशिल्लो एकलो तरणाटो. फलाण्या एका जाग्यार आमकां एका पवित्र स्थळार प्रसंगाच्या वेळार पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आयकता आनी तांतलें एक उतर ताच्या कानाक पडटा आनी ताच्या काळजांत प्रतिध्वनीत जाता. सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडायशी तर कितें फायदो. आनी हेंच चिंतून ताची नियाळाची दिश्ट थंयसर सुरू जाता आनी सवकास ताचें जिवीतच बदलता त्या एका पवित्र पुस्तकांतल्या उतरां वरवीं. म्हाका जाणो हर एका दिसा आमी देवाचें उतर आयकता आनी हें उतर आयकून आमकां संवयर पडटा गे. संवयर पडटा जाल्यार आमी उडास दवरया. देवाचें उतर दोन धारींच्या तलवारी बरें, जें बरें आनी वायट विंगड करूंक शकता आनी आमचें जिवीत त्या तरणाट्याच्या जिविता बरें घडयेन बदलूंक शकता. तर आमचें थंय बदलावण येवंक ना जाल्यार आज ह्याच घडये तो खरो निर्धार करया. फकत देवाचें उतर आयकूचें मात्र न्हय, तें मरयेन आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें बरी. आमी जगोवन दवरून अपूर्बायचो नियाळ आयच्या दिसा करया. तर आयचें उतर पवित्र पुस्तकांत हांव आमी आयकुया. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. अध्याय 11 वळी 16 तावन 19 पर्यंत. तर ही संतच कोणाक म्हूण हांव सरी करूं? रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्यांक बोबमान सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती. तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नाचूंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें तरी तुमी रडूंक नात. जुवांव खाण पिवन नासतना आयलो आनी लोक ताका देंवचार लागला म्हणालो. मनशा पूत आयला, खाता आनी पियेता आनी लोक पळया एक पोटारी आनी पिवणो, सुंकागारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा. जाल्यार दैवीक जाणवाय सूख नातलली म्हूण तेच्यास करण्यांनी रुजू जाता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. बोमगाळ भाव भयणीनो, भुरगीं आमच्या घरांत आसात, आमच्या कुटुंबांत आसात. संतोशाच्यो घडयो, म्हजे बरीत घडयो ह्या भुरग्यां सांगात आमी खर्चिता. तांकां निश्ठुरायन चलयना, पूण थोड्या मापानपणी तांकां बोध शिकोवचे खातीर आमी आपरूपपणी इल्लें स्ट्रिक्ट जाता. आनी अशें भुरगीं सारक्या वाटेक परतत आसतना आमकां भितरल्या भितर एक तृप्ती भोगता आनी तांकां दुखयल्यार उपरांत मोग उदेता आनी घायिल्ल्या आमच्या भुरग्यांक आमी तेल सारोवन घे, की तेंगे बरीं उतरां उरोवन घे, समाधान करता. भुरगीं वाडोवन येता आसतना जिविताच्या वेगवेगळ्या हंतांक पावतात. सुमार एक 10-15 वर्सां लागता आसतना ह्या आयच्या काळार कांय ताचे वरून पयलेंच जायतीं सवालां जबाब दिवंक जायना तशें म्हणलें बरी तांचे तान उदेतात. आनी थोडे फावटी इतलीं सवालां ह्या नमण्यार आसतात की थोडे फावटी हीं भुरगीं त्या परिपिकायक त्या प्रायेक पावता आसतना इतलें आयकनासतना अविदेश जावन चलतात की आमकां विरार जाता, बेजार जाता. काल पोर म्हणसर म्हज्यात हातांत खेळिल्लें भुरगें, म्हज्यात हातांत खेळिल्लें चेडूं चरको आज म्हाकाच पाटी उलयता न्हय गे, म्हाकाच दुखयता न्हय गे. कितले फावटी आमी गुपीच रडोंक ना त्या भुरग्यां वरवीं. विराराय सगळ्यांक जाता, पूण आयकी जायना म्हणून ना. थोडे फावटी इतले फावटी सांगल्यार आयकनातल्या वेळार, थोडे फावटी इतले फावटी शिकयल्यार समजनातल्या वेळार, थोडे फावटी इतलें प्रयत्न करून दाखयल्यार कळनातले बरें केल्ल्या वेळार, दोळे आसूनय
कोड्ड्यां बरें केल्ल्या वेळार विरार जाता. आनी जेजूच्या काळार ताच्या संततेक, त्या काळार असल्या संततेक, त्या काळार असल्या पिळगेक जेजू इतलें सकट करता, इतलें सकट शिकयता, इतलें सकट जिवीत शिकयता. जाल्यारय तांणी खोडी काडच्यो पळयत आसतना जेजू थंय आसलें मनशापण जागे जाता आनी ताका एका रितीन बेजार जाता, विरार जाता जेजू. आनी अशें विरार जाता आसतना तांकां दिसूनी दिसनातले बरी करतल्यांक जेजू ही उतरां, ही वपार दिता. कितें फायदो? आमी तुमच्या मुखार वाजंत्रां वाजयलीं जाल्यारय तुमच्या तोंडाचेर खंयची खुशी जाल्ली दिसना. कित्याक गी म्हळ्यार तांच्या मोतीन काळजांत कितें गी लिपोन आसता, खंयचेंय एक ओपिनियन वा एक अभिप्राय लिपोन आसता. आनी ह्या वरवीं कितेंय सांग तूं, कितेंय बरें कर, तांचो बरेंपण दिसनाच. कितल्या अपुर्बायेन ही वपार आमच्या आईच्या सदांच्या जिविताक लागू जाता. जायतीं चिन्नां ह्या घडये आमच्या मतीन येवंक पुरो, वय अशें जाता, म्हाकाय जाल्लें आसा, म्हज्या घरच्या मनशांक जाल्लें आसा, म्हज्या भुरग्यांत हांव म्हाका अशें भोगूंक मेळिल्लें आसा. आनी हांगासर जेजू खुद्द आपणाक विरार जावचें दाखयता. कित्या खातीर? आपूण देवाचो पूत न्हय गी, कित्या खातीर दाखयता? तो कितलो दैवीक गी, तितलोय मनीस जावन ह्या संवसारांत जियेल्लो. देखून मनशाच्या सिंतेमेंतांनी, मनशाच्या बोगडांनी कितें भोगूंक आसा तें सगळें जेजू भोगून दाखयता. पवित्र पुस्तक सांगता जेजू रडलो म्हणून, पवित्र पुस्तक सांगता जेजूक मोग आयलो म्हणून, पवित्र पुस्तक सांगता जेजूक तांचो हुस्को आयलो म्हणून, तांचे खातीर ताच्या काळजांत बोगडां आयलीं म्हणून. आनी त्या खातीर उपाशी आशिल्ल्यांक पळय तशेंच वचों सोडना तो, वांटून घेवचें आजाप करून तांकां सगळ्यांक वांटून दिता. आपलो लोक सगळो ताका राखून आसा म्हणल्यार मच्छ्या चडोवन बऱ्यांत जेजून शिकोवण दिल्लें आसा. त्या वळवळ्यांनी बऱ्यांत हेरांच्या विशयान ताणें चिंतिल्लें आसा. आनी त्या खातीर आमी समजून घेत आसतना जेजू कित्याक बेजार जाता, कित्याक विरार जाता म्हूण पळयत आसतना हो लोक आसा न्हय गी, जेजून बरें केल्लें पळोवन सोंसनातलो लोक आसा न्हय गी, कोणाय की साद्या मनशांक बरें जाल्लें पळोवन सोंसनातलो न्हय गी. तांच्या उतरांनी, तांच्या नडत्यांत इतली विराराय, इतली बेजाराय दिसून येता. मोगाच्या सांजू हांव कितले अपुर्बाय असो मनीस, जेजूची वाट तयार केल्लो मनीस, ताच्या विशयान इतलें बरें उलयल्लो मनीस. तुमची काळजां तयार करा, नितळ करा, तयार जायात, येवचो आसा. ताच्या वणांचे, ताच्या मोच्यांचे कट सयत सोडूंक हांव योग्य न्हय, तें जोगतेपण म्हजें थंय ना म्हणून आपणाची खालती कायदा दाखयल्लो प्रवादी. रानांत रावतलो, सादेपणाची जिवीत जियेतालो. आनी लोकांक ताचें थंय कितें दिसलें? तो साद्या बऱ्या सत्यातान उलयतना, वायट सत्यातान अशें कितें कितें उलयतें आसा म्हणून लोक म्हणटा. थोडे फावटी आमच्या रागाची मनशां आसात, परत सांगता आमच्या मोगाची न्हय, रागाची मनशां आसात. बरीं मनशां हेरांक, बरें जिवितांत जोडलेले मनशां, एका उंचायेक पावल्ले मनशां. आनी आमकांच तांच्या सांगात समजून घेवन आमचे प्रास ती उंच, तांकां इतलें सकट मेळटा, इतलीं जाणां तांकां गौरव दितात, मर्याद दितात म्हणटा आसतना आमकां भितरल्या भितर कांत येता. मनशां न्हय गी आमी, मोसरा वकात ना म्हणटात पळय तशें भितरल्या भितर कांत येता. आनी कोणीय एक सांगात आमकां मेळत जाल्यार तांच्या विशयांत उलोवंक, ह्या खबरो विस्तारावंक, कितेंय गरजे बायल्यान तांच्या विशयान सांगूंक, तो तसो ती अशी म्हणटा आसतना आमकां खंय नातलो संतोश भोगता. इतली खोशी जाता की वय वय वय. आनी सांगलें सगळें सत्य म्हणे ओपोवन घेता हांव. आनी आमकां कळनातलें बरीत त्या मनशाचें, त्या व्यक्तीचें व्यक्तित्व आमी लगाड काडून सोडटा आमच्या उतरांनी. आनी अशें देवान दिल्ल्या चवथ्या उपासाच्या विरोध आमी येता, जिवेशी मारिनाका म्हणलें. आमी कितले फावटी आमच्या उतरांनी हेरांक जिवेशी मारता. आमकां जायतें काम आसा, गरबस्त काम आसा ह्या संवसारांत. आनी तें देगेक दवरन, आमची जबाबदारी देगेक दवरन, आमचें मनशांपण, आमचें क्रिस्तांवपण देगेक दवरन हेरांची झडती करूंक आमी देंवता आसतना विरार जाता, बेजाराई भोगता, जेजूक दुखता. आनी तांकां दुखोवन आमी जेजूक दुखयता म्हणलो पयलो संदेश आयच्या नियाळांत भरपूर तरान, स्पश्ट तरान आमी घेवया. भुरग्यांचें विचित्र नडतें जावंक पुरो, तांणी वाडावळ घेत आसतना तांच्या लागीं येवची सवालां जावंक पुरो, हे थोडे फावटी तांकां कितें सांगल्या वेळार तांचे उलट्यो जापी जावंक पुरो, आमकांच नियाळाक लागयतात. हांव कितून पावलां, एक आवय जावन, एक बापय जावन, म्हज्या हातांत एक बाळ एक जडा भाशेन दिल्लें, आज कितल्या मापान हांवें वागोवन व्हेलां, आनी कितल्या मापान म्हजें सैराण हांवें सांबाळलां, कितल्या मापान मोगान ते दूख हांवें पळयलां, आनी कितल्या मापान फकत दुरान दिवन थोडे फावटी आमच्या भुरग्यांचें जिवीत आमी पाड करून घेता. दुसरी गजाल मग अशें न्हू, पयली गजाल हांवें सांगली, आमी कितल्या मापान हेरांची झडती करता आनी कितल्या मापान आमच्या उतरांत वरी हेरांक जिवेशी मारता. आतां दुसरी गजाल, आमच्या घरांत तेवया, आमच्या कुटुंबांत तेवया, आमच्या बावंडांच्या वर्तुलांतच येवन बसया.
आनी कशें आमी आमच्याच भुरग्यांक आमी व्हड जावनी, आमच्या जिवितांत बरी पिकाय जोडोनी, आमच्या जिवितांत अनुभव जोडोनी, कशें आमी कळनातले बरेच दुखयता, आमी शिकोन कितले पोटी आमी फाटीं पडता, फाटीं येता, शिकोन फाटीं शिकचें म्हणटात तशें जाता थोडे पोटी. एक उडास दवरया, आमचीं भुरगीं कितलीं हुशार आसूंक पुरो, कितलीं स्मार्ट आसूंक पुरो, कितलोय हो संवसार जाणा जाल्लीं समजल्लीं आसूंक पुरो, जाल्यार आमचे लागीं देवान दिल्लो अनुभव आसा, आमचे लागीं देवान दिल्ली जाणवाय आसा, आमचे लागीं देवान दिल्ली बुदवंतकाय आसा, आमचे लागीं देवान दिल्लीं मौल्य आसात, आमचे लागीं आमी शिकिल्ली शिकोवण आसा, तें आमकां धैर्य दिता. आनी त्या वेळार आमी आमची जबाबदारी सारक्या रितीन घेवंक शकता. इंग्लिशान म्हणटात न्ही, यू मे बी स्मार्ट, दॅट डज नॉट मीन दॅट आय एम अ फूल. हुशार जावंक पुरो, म्हजें ल्हान आसूंक पुरो, म्हजें हुशार आसूंक पुरो, तुका कंप्युटर कोत्ता, तुका मोबायल कोत्ता, तुका तें कोत्ता, नव्या संवसाराचें आधुनीक संवसार सगळें कोत्ता, तें म्हाका गुत्त ना म्हणल्या तक्षणा हांव तुज्या मुखार खातें न्ही, हांवें तितलें बागोवन चलाचें म्हणून ना, पूण देवान म्हाका दिल्ली जबाबदारी हांव सांबाळूंक शकता. पूण म्हज्या उतरांनी हांवें जी वेशी मारी नाय, म्हज्या उतरांनी हेरांची झडती हांवें करूंक नाय, म्हज्या उतरांनी जेजूक हांवें विर्यार करूंक नजो, ताका दुखोवंक नजो. हांवें हेरांच्या काळजांक घाई करन, म्हज्या काळजाचे घाई गूण कर सोम्या म्हळ्यार हांव निश्ठूर जाता. तर जिवितांत कितले पोवटी ल्हान ल्हान संगतींनी आमी निश्ठूर जाल्या, ल्हान संगतींनी कांय एक ल्हान घडीत कितें घडलें, कांय ल्हानशी गजाल घडली, कितेंय खीस घडलें, त्या खातीर म्हाका दुखलें आनी ह्या मारिफात हांव दीस भर या हप्तो भर उलयनासतना रावचें, तोच राग दवरचो, तेंत मोतीन कांतयता बऱ्यान दवरचें, आनी कितलीं वर्सां उपरांतले उतरल्यार तित्त गजाल काडची. अशें काल करता आमी जिवितांत जायते पोटी मोगाच्यान हो कुटुंबाचो संबंद, फिरगस कुटुंबाचें जिवीत, सामुदायीक एकवट सांबाळून व्हरच्या बदलाक आमी उस्तूंक सुरू करता, उस्तुनूच जियेता. एका कुटुंबांत एका पती आनी पत्नी मदें कितल्या मापान आमी एकामेकाचें खानदान कुटुंब सगळें उस्तूंक सुरू करता, घडिल्लीं घडीत हांव उस्तूंक सुरू करता, झडती करूंक सुरू करता. अशेंच न्ही की झगडीं सुरू जावची, अशेंच न्ही की हांव तुका नाका तूं म्हाका नाका म्हणल्यार वेगळा सारचीं बोगणां लागीं येवची, अशें जायनातलें बरें आमी सांबाळूंक आसा. तर मोगाच्यान आमी उस्तून जियोंचें न्ही, आमी बांदून जियोंक जाय. कितें मानशें आमचीं काळजां बांदून हाडचें, आनी काळजां बांदून हाडचे खातीर आमी कितें समजून घेतलां, आमी जायतें हे इगर्ज मते मारिफा समजून घेतलां. आतां इगर्ज मतां म्हणटा आसतना आमी कितले कोडी काडता जावंक पुरो, याजक जावंक पुरो, धर्मभयणी जावंक पुरो, कोणी एक देवाचें उतर वांटून घेता जावंक पुरो, इतलें बरें बरें उलयता, मागीर कोणेंय एकलें ना तो अशें सुरू करता, अशें हांव केर करता, ताच्या उलोवण्याचो सार इतलो, ताच्या उलोवण्याच्या आखरेक ताणें म्हणचें इतलेंच, आनी सांगिल्लें अशें सांगता तशें सांगता म्हणून आमी निर्धार करता. हे दोन सर बरें उलयल्लें, हेरांच्या इश्टागतीक लागून ताणें उलयलें, हां वय तशेंच, तो तशेंच, हो प्रिचर तसो, हो प्रिचर असोच, तो पाद्र्याप तसोच, ही धर्मभयण अशीच, तो मुखेली तसो, हो मुखेली असो, कितल्यो खोडी काडता न्ही. आमी चिंतून पळया, आमी इतून पर्यंत आज आमी पावीत जाल्या, पावल्या वय जाल्यार कितलें सकट आमच्या इगर्ज मतेन दिवंक ना आमकां. त्या खातीर आमी धन्या देवाक वर्त्या रितीन अर्गां दिवंक आसात. आनी हर एका दिसा आल्ताराच्या सामकार आमी आमचें मागणें करता आसतना उडास दवरया, जेजू कितें सांगता तें स्पश्ट तरान समजून घेवया. तें म्हजे खातीर सांगता म्हण उडास दवरया. तूं आसलें जाल्यार बरें आसलें, ती आसली जाल्यार बरें आसलें. एका आवयन सासूमायक सांगचें, एका बापायन आपल्या सुनेक सांगचें, तुवें हें जें आहलें आज रितीरेक तुजेंत विशयान सांगिल्लें, तर म्हज्या अशें सांगिल्लें ना गे, हांवें कितेंच घेवचें नाका गे. कशें हांवें आमच्या घरच्या मनशांक पातकी जावन दाखयता. जेजू पातक्यां सांगता आपणाचो वेळ करचेता. तर आज तिसरो संदेश आमकां सगळ्यांक, कोण ते फारिजेव, कोण ते पातकी, कोण ते घातकी, कोण ते सुंकागार म्हज्या सुत्रांत आसले, कोणा सांगात हांवें जेवणाक बसोंक जाय, कोणा सांगात हांवें बसोन तांकां समजूंक जाय, कोणाचेर हांवें विश्वास दवरूंक जाय, आनी ह्या मारिफात म्हजें काळीज, म्हजें मन नितळ करून जेजूक सडीत आनी सडीत लागीं जावंक जाय. देवाक आईच्या ह्या संदेशा खातीर अर्गां दिवया आनी उतरां परत परत आमच्या काळजांत प्रतिध्वनीत जावं दीत. एक घडीभर मौनपणी आमच्या दोळ्यांत धांपया आनी आमच्या काळजाच्या मौनपणांत एक ल्हानशें प्रार्थना करया. मगाळा जेजू, अपुर्बायचो संदेश पवित्र पुस्तकांतल्या उतरां मारिफात तुवें आमकां सगळ्यांक दिलाय. तुका आमी अर्गां दिता, काळजांत तुजे दिनवास आमी पाठयता, तुजे कृत्य आमी नियाळता. आमी उस्तून जियेना, बगार काळजां बांदून जियेतल्या म्हळी बसावणी ह्या घडये करता. म्हज्या मोगाच्यांक, म्हज्या खोडी काडटल्यांक, म्हजे राग दाखयतल्यांक, म्हाका दुखयतल्यांक, हांवें दुखयल्ल्यांक सगळ्यांक सांगात हाडूंक, सगळ्यांक म्हज्या काळजां जागो दिवंक म्हाका आदार दी. आनी ह्या मारिफात म्हज्या काळजांत आसली कुसडाय, अनितळाय सगळी नितळ जावन म्हजें काळीज तुजें बिडार जावं, म्हजें काळीज तुजें मंदीर जावं. अर्गां तुका सोमिया जेजू, होगळाप तुका सोमिया जेजू, स्तुती तुका सोमिया जेजू, महिमा तुका सोमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक फाल्यांच्या दिसा डोंबिवली
इन्फंट जीजस चर्च सकाळी 10 वरां सांजेर 5 वर अर्गा वाकणी मिस्टरचें बलिदान आनी विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर येया आनी सौम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी करया। तशेंच म्हज्या मोगाच्या 13 तारीखेर मोरोल सांजे 7 to 7:30 मिस्टरचें बलिदान 7:30 to 10 अर्गा वाकणी आनी शिकोण विशेष आराधन भुरग्यां खातीर विशेष रितीन तरणाट्यां खातीर विशेष रितीन पिडेवंतां खातीर आनी कश्टांतल्या जण एकल्या भाव भयणां खातीर विशेष मागणी येया सौम्याच्या मोगाचो अनुभव करा। एकामेकाक सांगा 14, 16, 17, 18 ह्या म्हयन्यांत म्हळ्यार येवच्या हप्त्यांत म्हज्या मोगाचेर 16, 17, 18 पुत्तूर त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचेर सांजे 7 to 8:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी मिस्टरचें बलिदान शिकोवण विशेष आराधन तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर पिडेस्तां खातीर आद्वेंताची मोठव्या 3 दिसाची रितीन जण एकले एकामेकाक सांगा भाग्य या आनी समीचे सखत अनुभव करया। माग्या आमी एकामेका खातीर परत आमच्या मदें आसल्या फादर डॅरेलाक काळजांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणया कित्याक हांव बारी नासतो भोव अपुर्बायेन त्या सुवातेर ताणें त्या सुवातेर रितीन मांडून हाडला मात्र न्हय की शुभ वार्ताच्या कामांत जायते रातान दीस ते वावर करन आसात तांचे खातीर माग्या तांच्या मुखल्या मिसांवा खातीर तसो देव तांकां आशिर्वादांनी भरून दी आमेन। परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया म्हणा। प्रेज द लॉर्ड। हांव पुत्तूरतां देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकारां खातीर अर्गां जावन हांव ही साक्ष दितां। म्हज्या ओवरींत एक सिस्ट आशिल्लें CT स्कॅन काडटना तें कार्सिनोमा ट्युमर म्हूण कळून आयलें। ह्या वर्सा जून 21 तारखेर सर्जरी करून तें बायोप्सीक धाडलें। फर्स्ट स्टेज कॅन्सर म्हूण कळून आयलें। हांव आनी म्हजें कुटुंब व्हड कंतीन बुडल्या। 6 किमो घेजय म्हणून डॉक्टरान सांगलें। हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें। ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांव मस्तपोटी रिपीट करनाशिल्ली। देवान म्हजें 6 किमो ट्रिटमेंट बऱ्या रितीन जायशें केलें। उपरांत 3 हप्त्यांनी अल्ट्रासावंड स्कॅन आनी ब्लड टेस्ट केलें। सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो। इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी की साबार अजापां म्हज्या जिवितांत धन्या देवान केल्यान त्या समेस्त उपकारां खातीर हांव देवाक अर्गां दितां। थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, थँक्यू मदर मेरी। म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचो हांव उपकार भोगतां। देवाची विस्नात आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागतां। तांचें मिसांव काम सगळ्या संवसारार मुंदरून वचून दी म्हूण आशेतां। थँक्यू। प्रेज द लॉर्ड। हांव म्हज्या न्हवऱ्याची एक साक्ष दिवंक आशेतां। लॉकडावना वेळार म्हज्या न्हवऱ्याचें काम गेल्लें। 2 वर्सां जावंक आयल्यारी ताका काम मेळोवना। मस्तू कडेन ताणें कामाक ट्राय केलें तरी जावना। मागीर ताणें कामाक ट्राय करचें सोडलें। ह्या 2 वर्सांनी आमकां मस्तू अर्थीक संकश्ट आयलें। भुरगीं शिकतलीं देखून कालें करचें समजवना तरी म्हाका सम्याचेर विस्वास आसलो। हांव 1 वर्सांत हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणी आयकतां। हांवें पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्ली। म्हज्या न्हवऱ्या खातीर एक बरें काम रचून ताका त्या कामाक व्हरून पावंक तुज्यान असाध्य ना सम्या। म्हजी परिस्थिती तूं जाणासाय म्हूण मागलें। थोड्याच दिसांनी म्हज्या न्हवऱ्याच्या फ्रेंडान ताका एक काम आसा CV धाड म्हळें आनी ताणें CV धाडली। इंटरव्यू नासतना एकी पयशे बांदूंक नासतना फ्री टिकेटीर पयलेंच्या की बऱ्या सांबाळाच्या कामाक देवान ताका व्हरून पायलें आनी आतां तो कामार आसा। देवाक जावं अर्गां स्तुती महिमा आराधन। तशेंच ब्रदर प्रकाशानी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर संद्यांक देव बरें करूं। तशेंच ताच्या सर कामांनी ताका जैत आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागतां। प्रेज द लॉर्ड। हांव कसालसून मारिया उलयतां। हांव म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां। म्हज्या घोवाक जेयतना खातना गळ्या कडेन गांठ लागल्या भाशेन जाय आसली म्हणून डॉक्टरान सांगलें OGD स्कॉपी टेस्ट करूंक सांगली। तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें। ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सगळीं सदांच रिपीट करीत आसल्या। आमी रिपोर्ट काडलो। एसिडिटीक लागून पोटान मात सूज आसा म्हणून डॉक्टरान सांगलां।
पूण रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हूण धोनिया देवाक मोहिमा आनी आर्गां आनी तशेंच आमच्या पासवर्ड मागतेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आलेलुया आलेलुया. Praise the Lord. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पर तुजो देव जंय दितलो झुजारितो. हांव इस्रायलांतल्यान जॉन पिंटो देवान म्हजे थंय दाखयल्या काकुळतेक हांव आर्गां दितां. आर्गां दिवंक वेळ केल्ल्याक जेजू कडेन बोगसणां मागतां. पयलें जावन म्हाका इस्रायलांत विजाचे प्रॉब्लम आनी पोस्ट ऑफिसाचे प्रॉब्लम आतावन म्हाका सुटका मेळ्ळी. दुसरें जावन म्हज्या पयल्या पुता हॉस्टनाक कोडयाळांत कॉलेज चेंज करतना सर्टिफिकेट प्रॉब्लम आतावन सुटका मेळ्ळी. तिसरें जावन म्हज्या दुसऱ्या पुता अरिस्टनाक हार्नेचे प्रॉब्लम आतावन सुटका मेळ्ळी. आनी चवथें जावन हांव बांदूंक दवरिल्लें घर देवान येदोळ म्हणसर सुटका दाखयली. आनी मस्त ल्हान व्हड उपकार ह्या 2 वर्सां मागणें आयकतना देवान म्हाका फावो केल्यात. प्रत्येक हांव म्हज्या उपकारांक मागण्याचे रिक्वेस्ट विचारतलों आनी सरेस्पर म्हजो झुजारी जावन रावतलों. हांव सायबीण मायेक, जेजूक, देव बापाक, पवित्र आत्म्याक आनी सांता भक्तांक हांव आर्गां दितां. आनी आमकां मागण्याचे रूच दाखयल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. सगळ्या संवसारांत ब्रदर प्रकाशाचे मागणें पावोवंक मागतां. जेजूक आर्गां, स्तुती, महिमा, हालेलुया हालेलुया हालेलुया.